काल सांजचो हांव सातांक सुमार हांगा येयलो. एक वरभर हांगासर हांव भोंवतालो तेन्ना हांवें पयले दोन बायलो, म्हणल्यार त्यो बायलो न्हू ते दादले, ते बायलां भाशेन न्हेसलेले आनी हांगासर येयल्ले. आनी ते चार पांच भुरग्यांक अशें कितें सांगून, सेक्स वाका भाशेन कितें सांगून तांकां भितर व्हेले आनी तेंचे कडल्यान पयशे काडले, तेंच्यो सरपळ्यो काडल्यो आनी तेंचे पयशे चोरता अशें नाका जाल्ले हांगासर धंदे चलता म्हूण हांवें 112 पुलिसांक कॉल केलो. पुलीस इमिजिएटली येयले, तांकां दिसले त्यो बायलो म्हणून, तेंच्यांनी पिंक फोर्स हाडले, तांकां गाडयेन घातले आनी ताका पुलीस स्टेशनार व्हेले. तेन्ना सगळे कळोन येयले की ते बायलो न्हू ते दादले, ते बायलां भशेन न्हेसता आनी हांगासर येवन लोकांक फटयता आनी लोकांचे पयशे काडटा. हांगासरले लोक हे हांगासरले लोक न्हू, हे कलांगुटांतल्यान हांगासर येवपाक लागल्या. कलांगूट तांकां आतां धांवडून घालता म्हणून हांगासर येता. हांव लोकांक गोंयचे काय भायले, हे लोक भायलेच आसतले, हे गोंयचे कांय न्हू लोक, गोंयचो लोक आमचो असो करना, कळ्ळें न्हू. हे लोक भायलेत आनी हे हांगासर न्हेसोन हे पयशांक लागून नाका जाल्ले हांगा धंदे करता. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां, दीस इज मिरामार, दीस इज अ ट्युरिस्ट स्पॉट, दीस इज नॉट अ रेड स्पॉट. हांगा सेक्स वर्क चलना. हांगासर लोक भोंवपाक येता. आतां एंड ऑफ वो मंथ, कळ्ळें न्हू, आतां क्रिसमस आसा, 31st आतां, लोक हांगासर जायते ट्युरिस्ट येता. हांव ट्युरिस्टांकूय सांगूंक सोदतां आनी आमच्या लोकल हांगासरल्या लोकांकूय सांगता, असल्या गजालींनी तुमी इनवॉल्व जायनाका. हे सामकें ढोंग करता हांगासर. तांकां सोडलें काय अजून? पुलिसांनी तांकां काल तांकां दवरलेले पुलिसांनी. आनी हांव सकाळीं गेल्लो परत इन्क्वायरी करपाक, तो PSI ड्युटीर नासलो. आमी तांकां कॉल केलो, आमी ताका विचारले, तांकां वॉर्निंग दिवन तांकां सोडलेले आसा, तांकां मारलेले आसा, तेंच्यांनी मारून तांकां टॉच करून तांकां सोडलेले आसा. तांकां लास्ट वॉर्निंग दिलें हांगासर आनी तुमी परत केन्ना दिसपाक जायना म्हणून. हय, म्हणून तांकां आतां एक वॉर्निंग दिलें आनी सोडल्या. तांकां वॉर्निंग हेच्या पयलीं तांकां वॉर्निंग दिल्ली, हांगासरल्यान भायर काडलेले. चार दिसांनी परत हांगासर ते नासले, चार दिसांनी परत तांच्यांनी हांगा चालू केला. म्हणून हांव PI कितें सांगता, हेजेर बारीकसाणीन PI लक्ष घेवचें, बिकॉज CM सगळ्या पुलीस स्टेशनांचेर नोटीस दिला की हांकां जाता तितल्या बेगीन असल्या लोकांक हांगासरल्यान भायर काडचें म्हणून. दी आर नॉट ट्रान्स वुमन ऑल्सो, तेवूय तुका हांव सांगता. हांव ट्रान्स वुमना बद्दल हांगा कांय उलोवंक येवंक ना, ते दे आर नॉट ट्रान्स वुमन ऑल्सो, कळ्ळें न्हू. ते बेश्टे बायलां भाशेन न्हेसता, युनिफॉर्म घालता, बायलां भाशेन ड्रेसअप करता आनी हांगासर येता आनी बेश्टे लोकल बॉयज तांकां फटयता आनी तेंचे कडल्यान पयशे काडटा आनी घेवन वयता. हेजेर PI तशें PSI बारीकसाणीन लक्ष दिवचें आनी CM हेजून कितें चलता पळय हांगासर हेजेर लक्ष दिवचें. कित्याक हांगा आमचे मनोहर पर्रेकराची समाधी आसा आनी इतल्या डिस्टन्साक सोडून हांगासर नाका जाल्ले पळय हांगासर काम चलता, तुमी हांगासर पळोवंक शकता. हांगासर लायटी रातच्यो चालू आसना, हांगासर लायटी घातलेली आसा स्ट्रिटाचेर. ह्योय लायटी कित्याक रातच्यो बंद आसता म्हणून हांवूय हे गव्हर्मेंटाक प्रश्न करता. वो इतलोच जागो कित्याक काळोख दवरता हांगासर, असली नाटकां करपाक हांगा काळोख दवरता. वो हांगासर लायटी आसा त्यो कंटिन्युअसली हांगा पेटपाक जाय.